डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी जी तारोलकर आमदार जो मांद्रे मतदारसंघाचो आमदार जी तारोलकर तसोच मये मतदारसंघाचो आमदार प्रेमेन शेट आनीक वास्कोचो आमदार दाजी साळकर हेंकां तिगांकूय घेवन फ्लायटान बसून ते गोंयच्यान भायर सरलेले आसात. आनीक हाय व्यूवर्स, वेलकम बॅक अगेन ऑन माय चॅनल जॅसन मॅक्स. राधे राधे. सगळे पॉलिटिशियन्स दिल्ली धांवता ईच अँड एवरी टायम. जेन्ना गोंयांत क्रायम रायज जाता, जेन्ना गोंयांत क्रायम वाडटा, लोक मरता, हांगा एक्सटॉर्शन्स जाता, हांगा लँड स्कॅम्स जाता, हांगा एक्सिडंट्स जाता, हांगा अननेसेसरी ट्युरिस्ट येता आनी ट्युरिस्टूच क्रायम्सांक घेवन येता, हांगा ड्रग्स रॅकेट जाता. गोंयांत कशें जाल्लेलें आतां आसा, आमचे म्हादयचें उदकूय विकलेलें आसा, आमच्यो जमनी बीन विकलेल्यो आसा आनी आमचे जॉब्स तरी पयलूच विकलेले आसा. नो एम्प्लॉयमेंट फॉर गोवन, दॅट्स द प्रुवन. आनी सीएम सावंत कितलेंय म्हणो, इवन न्यूज मिडिया, नॅशनल न्यूज मिडिया सुद्दां सांगता गोंयांत सेकंड कशा रिचेस्ट स्टेट आहा, तरी पूण गोंय आसा एम्प्लॉयमेंटाच्या हितून गोंय नंबर 1 आसा एज अनएम्प्लॉयड यूथ दे इन गोवा. आनी खंय तरी आमकां मागीर तें मन तोडून दुसऱ्या स्टेटीन वचून काम करपा पडटा. खंय गोंयांत भायले स्टेटीचे लोक येवन लाखांनी जोडटा आनी आमकां दुसऱ्या स्टेटीन वचपा पडटा, दुसऱ्या कंट्रीन वचपा पडटा. आनी हे सीएम सावंत आनी तेजे ते मिनिस्टर ईच टायम दिल्ली वयता. विश्वजीत राणे सुद्दां एक फोटो करून गेलो पीएमा भेटपाक, कित्याक बाबा आपल्याचेर इन्क्वायरी करूं नाका, लँड स्कॅमाचे भरपूर 13 बी लावन आपल्यान जमनी खाल्लेल्यो आसा. भुतानी इन्फ्रा आपूण 24/7 कशा विदावट एन परमिशन तिंकां चलोवपा दितलो, हें तेजें कृत्य आसा. सीएम सावंताचें तुमकां खबर आहा, जॉब स्कॅमा मेन एक्यूज लिंक विथ हिम आनी तो एक एक्यूज आहा तितून. कित्याक तेणी जेंच्यांनी तेजे अगेन्स्ट उलयलें पळय, तेजेर सीबीआय इन्क्वायरी, ज्युडिशियल कमिटी अपॉयंट करचे जाग्यार उलटे तिंकांच हॅरेस करता तो. अमित पालेकर आसूं, मागीर सुनील खवटणकर आसूं, काँग्रेसाचे लिडर्स आसूं, MP सावथ आसूं, विरियाटो फर्नांडीस, तिंचेरूच हॅरेस करता, तिंकां खंय तरी डिटेन करता, आवाज दामपाचें पळयता. जो कोण तेजे अगेन्स्ट उलयता पळय तेजो आवाज दामपा पळयता, हेच तेजे कृत्य चल्लेलें आसा. आनी ईच टायम गायडन्स घेवपाक तो सेंट्रला वयता. आनी दिल्लीत म्हाका कळना, ते फक्त PM मोदी कडल्यानूच ज्ञानाक घेवन येता तो, कित्याक तो फूल जगार खंय म्हणटा तो पुरे वर्ल्डान भोंवन येयला आनी ती ज्ञानां घेवपा ते वयता. म्हणून पुरे वर्ल्ड आसा पळय तशें आमगेलें गोंय करपा चित्ता, हें तो सांगपा सोदता तेजे कृत्यांचेर. आतां तेजे वांगडा 3 मिनिस्टर्सूय गेल्लेले आसा, जी तारोलकर एंड 2 मोर, इवन लायक रोहन खंवटे सुद्दां गेल्लेलो. हांगच्या रोडांचेर खणकुलाची खणकुलां पडलेली आसा, ते एज एन PWD मिनिस्टर ती सारकी करपाना तेका. पूण दिल्ली वचो जाय, दिल्लीचे रोड पळोवंक जाय आपले, आनी आपली कशा थंय फटिंगपणां सांगपा जाय, हें चल्लेलें आसा. आनी हें आमकां अंडरस्टँड करपा पडटलें. क्रायम्स तुमी पळयल्यात, तो सुलेमान सिद्दीकी कसो धांवलो आणि पुलीस कशें इनवॉल्व आयले ते अजून पर्यंत त्या पुलिसांचेर कांय इन्क्वायरी जावना. खंयचीच कमिटी या वॉट एवर थिंग्स, SIT, CBI तितून इनवॉल्व आहा. CBI इनवॉल्व आहा जाल्यार CBI केस दिवन कांय एक फायदो ना. हेच्या खातीर भरपूरशे पॉलिटिशियन, भरपूरशे जाणकार लोक हे म्हणटा की स्पेशल ज्युडिशियल कमिटी अपॉयंट करा विथ अ रिटायर्ड जज. आनी जिंच्यांनी हे स्टेटमेंट म्हटले पळय तिंचेरूच कितें पास्टान कितें केसी आयले पळय त्यो वयर काडल्यो. हे सीएम सावंताचे ट्रूथ आसा, हें तुमकां अंडरस्टँड करपा पडटलें. आयज तुमी खूश आसतले, भरपूर सुखी आसतले, पूण फाल्यां तुमकां ती खुशी मेळटली, फाल्यां तुमकां तो जॉब आसतलो हेजी कांय गॅरंटी ना, तुमचो जीवच आसतलो हेजी कांय गॅरंटी ना. आनी म्हाका ते यूथ खंय गेले ते कळना. जे PWD जेन्ना स्कॅम जाल्लेलो पळय, बाबूश मोन्सेरातान 175 crores स्कॅमाचे खुलासा केल्लेलो पळय, ती यूथ आतां खंय गेली? तुमकां जॉब मेळ्ळे, तुमी खंय तरी आतां न्हिदलेले आसा ओग्गी. आयज तुमी आवाज काडूं जाय. लोक भरपूरशे उलयता, हांव एक फ्रॉम युथूच आहा, हांव म्हाजें कृत्य हें करता, कर्तव्य करता, हांव म्हाजें कितें आहा तें कर्म कितें तें करता, हांव लोकांक कितें बरें गायडन्स दिता. कित्याक आमी हे सीएम सावंताचे अगेन्स्ट आसूं जाय आनी कित्याक हे सीएम सावंताचे अगेन्स्ट आमी ज्युडिशियल कमिटी कितें आसा पळय ती डिमांड करूं जाय. हेजें रिजन हें आसा, आयज जर आमी ओग्गी रावले, ओग्गी न्हिदोन रावले घरा कडेन न्ही, फाल्यां सकाळीं आमचें फ्युचर आसपाना. गोंय कापून काबार केल्लेलें आसा. गोंयांत मायनींग जाता, इलिगल मायनींग जाता, हें तुमकां अंडरस्टँड करपा पडटलें. आनी हेंच कितें आसा पळय सगळें चल्लेलें आसा पळय गोंयांत क्रायम रेट वाडपाचें, हें तें सगळें आमकां
विदीन फ्यू इयर्स गोवा विल बी देअर इन द फुल कितें म्हणटा डेप्स आसतले. सेकंड थिंग गोवा देअर इन द सी. दट्स द ट्रूथ. लँडस्लाइड्स, अर्थक्वेक, भूकंप हे सगळे गोंयान येतले. कित्याक आमचे जंगलां उरोनात आमकां राखपाक, आमच्या दोंगर उरोना आमकां राखपाक. गोंयान जो आतां पावस पडटा पळय हे वर्स म्हटला कितें मोस्ट हायेस्ट पावस पडला म्हणटा कितले सेंटीमिटर्स तो पावस पडला. आय डोंट नो द एक्चुअल फिगर, पूण सगळ्यात चड पावस पडला ह्या वर्सा. फुडल्या वर्सा हेज्याक चड पावस आसतलो. आनी तेन्ना तुमी जेन्ना बुडटले पळय तेन्ना तो सीएम सावंत तुमकां हेलिकॉप्टर धाडपाना, तेन्ना तुमकां तो स्पेशल फोर्स धाडपाना तुमकां वाचोवपाक खातीर. तो आपले साटली पोटली बांदतलो आनी दिल्ली वयतलो. हें ट्रूथ आसा. ईच टायम जेन्ना हांगा स्कॅम्स जाता तेजेर स्कॅम्साचेर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. त्या स्कॅम्साचेर प्रॉपर खुलासो करूंक जाय लोकांक. ते टायमार तो दिल्लीक धांवता. हें ट्रूथ आहा तेजें. आतां एक असेंब्ली आहा, ते असेंब्लीन कितें फोटिंगपणां उलोवपाचें आहा पळय ते थंय डिस्कस करपाक गेलो तो. सो दॅट बीजेपी गोंयान उरतली आनी बीजेपीच्यो चोरयो गोंयान चलत रावतल्यो. आनी हो म्हाका तसो प्रॉब्लेम ना, पुरे गोंयच्या जनताक प्रॉब्लेम आसा, पूण कोण आपलो आवाज काडपाक सोदिना. हें ट्रूथ आसा. हांव व्हिडिओ चड वाडयना, तुमकां समजला आसलें हांव कितें सांगूंक सोदता तें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.